नमस्कार, मी गोंयची शोभा नायक 2 चॅनलां आसा पळया बाबा, लायक करा म्हाका आनी 500 जावनी म्हाजे कितें भुरग्यानो, मावशेनी, भावजीनी, मागीर भयणींनी, मागीर मेवण्यांनी, सगळ्यांनी, आजीनी, पणजीनी, आईनी, सगळ्यांनी म्हाका लायक करा. जो व्हिडिओ पळयता म्हाका काय तुमी दिसना. रोज म्हणटा तूं न्ही कुकराचें झाकण परत हे करतलें. कितें करतलें? ती हे वायसर बसून हाडला पळय ते परत तूं पिड्यार करतली. तूं कोणयो काडनासतना रांदता पळया. रोज कोणयो काडटा हांव. तुमकां म्हटलें आज दाखोवया. आनी हांव केन्नाच खोट उलयना. खोट उलोवन कितें मेळटलें संवसारान ह्या पळया. कितल्यो कोणयो काडटा हांव रोज. तरी पण तो म्हणटा चेडो जेवतना कितें गे तूं वायसर उडयता कसलें कुकराचे. तूं कोणयो काडनासतना रांदता म्हणटा. आज व्हिडियोच म्हटलें काडुया. रोज अशें चाळणीन ह्या चाळटा हांव आनी शीत करता. केलो बाबा देव बाप्पा केलो. जाता तशी फुलां काडली, घातली, पांया पडलें. कितले 2 सुद्दां जाले जाल्यार देवाक फुलां घातल्या शिवाय राव आनी दिवो लायल्या शिवाय बरें दिसता तेन्ना उठटा आनी सडसडीत करूंक लागता.